बांदपाक ह्या 20 पॉयंटाक सगळ्यांनी लोकांनी सांगला की हो प्लॉट आमी बालवाडीक दवरला आनी आमकां बालवाडीक बांदपाचें सपोज तो म्हणटा हो आपलो प्लॉट तेणें तें मोडपाचें आनी हांगा येवपाचें आमकां त्या प्लॉटान आमकां फ्री करून दिवपाचो. सो सध्या बालवाडी ना तर आमकां हांगा वाड्या बालवाडी आसा हांगासर म्हणल्यार ते दुसऱ्याच्या कोणाच्या घरान ते रेंटाक आसा. सो आमकां आमची ओन बालवाडी जाय कित्याक हो ऑलरेडी प्लॉट आमी दवरलो बालवाडी. कितकी वर्सां जाली सर बालवाडी येना फंक्शन? खूब जाली कमीत कमी हांव येयले म्हाकाच जाले आतां 30 इयर्स हांव पंचायतीन आसा हांगा ऑलमोस्ट 30 इयर्स जाली बालवाडी चालू आसा. सो आतां आमी ऑलरेडी केदारा कडेन उरलेले आसा की आमकां हांव बालवाडी बांदून दी. सो मोस्टली आमी हांगा बालवाडी बांदतले. सपोज थंय जर आपलो हो प्लॉट म्हणटा जाल्यार हो प्लॉट ताणें आपलो बांदपाचो तो आमकां तो यूज दिवपाचो. तो एक खंयचो ते 2 प्लॉट ताका मेळपाचे ना हांगासर. थँक्यू. सांगोळा लिव्हरामेंट वाडो हांव हांगासरल्या अंगणवाडीन येयला बालवाडी. हेजें मातशें कंडिशन पळया कशें आहा तें. प्रायमरी आमचें समज एज्युकेशन अशें आहा जाल्यार भुरगे खंय शिकतले? तुमी आपली बॉल्सां भरता बरें आनी आमचे एज्युकेशन सिस्टमाची हालत पळय. हो टॉयलेट आहा पळय बाथरूम इतको जागो आसा भुरग्यांक बसपाक. टीचर खंय बसतले? शिकयतले खंय? आनी हेंचें फावंडेशनूच इतकें वीक आसा भुरग्यांचें हांगासर इंडियान आनी गोंयान. बसपाक जागो ना. कोणाच्या घरान आसा ते. सो सरपंचान आतां इतके फावटी रिक्वेस्ट केला ते बांदून काडपाक पूण तेंच्या कडेन जागो ना. पळय आतां हो केन्ना रेन्युएट जाता. इफ वीथ दीस विडियो कितें चेंजीस जाता जाल्यार बरें आसा. पूण हांवें दाखयलें हे लिटरली कंडिशन आसा बालवाडीचे. आनी ह्या सेम बालवाडीन हांव शिकला. हांगा आमकां धाकटे आसतना मिड डे मील मेळटाले गोड मूग. पूण इतको धाकटो स्पेस तेन्नासून आजून असोच आसा. फक्त आतां टायल्स घातला हितून. सो हांव मागता प्लीज चड अंगणवाडीज ना आमच्या भुरग्यांचें मातशें फावंडेशन जे बेज आसा पळय ते बरें आसूनी मातशें 1st to 4th. थंयसरूच समज भुरगीं वीक जालीं न्हू जाल्यार मागीर तेंच्यांनी खबर आसा तुमकां फुडें मागीर कशें हें जाता ते ग्रो. इट्स अ स्मॉल रिक्वेस्ट. ट्राय टू फिगर आउट अ प्लेस फॉर दीस अंगणवाडी. दीस इज अंगणवाडी नंबर 45 इन बार्देस. सो हांव असो अज्यूम करता की हे रिक्वेस्ट म्हाज्या हेंच्यांनी कन्सिडर करतले आनी बेगिनाच्या बेगिना ह्या सांगोळडाक एक बालवाडी तांकां सामकी इमिडिएट बेजिसांचेर गरज आसा भुरग्यांक. गरमी जाता भितर पत्रे आहा ते. सो हे एक बारीक रिक्वेस्ट आसा. प्लीज येवन कन्सिडर करा आनी करून दिया तांकां. थँक्यू. सी ऑल इन अनदर व्हिडिओ. अंटील देन टेक केअर. बाय बाय. ओम नमः शिवाय.